आयज एनवायरमेंटाचेर डिमांड्स आशिल्ले सो सालिगांव मतदारसंघा खातीर कितें कितें उलयलें तुमी? आमचो सगळ्याकून एक मेजर इशू म्हणटा तो सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीक कंटिन्युअसली बेतीन, वेऱ्यां, केकदोले, दान्नाडे, मागीर कोको बीच एरिया आसा ती, ह्यो सगळ्यो ज्यो आसा कोस्टल विलेजीस आनी दर्याक तेंकोन आसलेल्या कारणान हांगा CRZ एप्लिकेबल आसा. कितें आसा हांवें डिमांडूय मांडलेले आसा की कित्येक वर्सां जालीं, कितलीं जनरेशनां जालीं, तेंची भुरगीं आतां व्हडलीं जाल्या, भुरगीं लग्न जाल्या आनी तेंच्यांनी बारीक बारीक एक रूम एक्स्ट्रा बांदला कित्याक संवसार नवो करपाक लागून. सो ते एक्सटेंशन ऑफ हावजीस जाले आनी CRZान ज्या तरेन सगळ्या घरांक डिमोलिशन काडला. आमी रिक्वेस्ट केला ऑनरेबल मिनिस्टर आनी गव्हर्मेंटाकूय की कितें तरी तांकां गव्हर्मेंटान इनिशिएटीव घेवचें आनी जी नोटिसीस ज्यो इश्यू जाल्या वो सेंट्रला कडल्यान कितें तरी तांकां रिलॅक्सेशन घेवन ही घरां आमची वाचोवची. कितें जालां, हे लोक आपल्या घामा कश्टान बारीक लोक सगळे नुस्त्याकार, रेंदेर, कोण होडयो चलयता, कोण वॉटर स्पोर्ट्सांच्यो बोटी आसा, ते सगळे बारीक लोक आनी म्हाका दिसता गरज आसा की तेंची जी बारीक बारीक घरां आसा तांकां थोडें तरी रिलॅक्सेशन दिवपाक लागून. सो नवो CGZMP प्लॅन येता, तितून तांकां कितें तरी एक मार्क करूं अमकी एरिया फिशरमॅन विलेज करची आनी तांकां जे रिलॅक्सेशन आमी गव्हर्मेंट रिक्वेस्ट करता हें दिवचें. हो आमी हेच डिमांड मांडलेलो आसा आनी हांव खात्री आसा म्हाका की ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी मिनिस्टर हे इनिशिएटीव फुडें व्हरतले आनी आमचे जे भाव आसा जे कोस्टल विलेजींनी रावता तांकां रिलॅक्सेशन मेळटलें म्हणून. गार्बेजाचो विशय कितें उलयला, कित्याक सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटात तुमच्या हितून येता? गार्बेज न्ही पूण मेजर हांवें एक इशू उलयलो तो प्लास्टिकाचेर. प्लास्टीक बॅग्स आनी प्लास्टीक प्रॉडक्ट जे आसा हे बायोडिग्रेडेबल आनी तुमी पळयलां आसतलें ह्यो बॉटली बिटली स्पेशली मिनरल वॉटर बॉटल्स आनी प्लास्टीक बॅग्स ज्यो मेळटा ह्यो सगळे कडेन उडयल्ल्यो आसता. ह्यो गायो खाता आनी गायेंच्या पोटांच्यानूच कितल्योश्यो काडून कितल्योश्योच गायो मेल्ल्यो आसा. आमकां गायो तरी दिसता पूण वायल्ड लायफ जेन्ना हें प्लास्टीक आमी हें करता, लिटर करता, तेन्ना म्हाका दिसता जंगलांतली उरला जानवरां कितलींशीं हें खावन मरता आसतलीं. तशेंच मरीन लायफ आसा तें आमी पोल्यूट करता, उदक पोल्यूट करता, नुस्त्यांचें आमी ती हें प्लास्टीक खावन मरता. सो हेजेर सगळें नियंत्रण हाडपाक लागून आमी रिक्वेस्ट केला की कितें तरी एक स्ट्रिंजंट लॉ हाडचो जे करून प्लास्टीक जे लिटर जाता हें बंद जावपाची गरज आसा आनी जातलें.